म्हाका हेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केला आनी म्हाका गांवच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केला म्हणून म्हाका आणखीच बरें हांव सगळ्यांक घेवन काम करतलें आनी सगळ्यांक कितें जाय तें पळयतलें आनी तेंच्या हेतू प्रमाणे हांव काम करून पळयतलें कशें पयलीं हांव पळयतलें फायली खंय पावल्या कशें पावल्या कितें जातलें तेजें करपाक तें पयलीं वचून पळयतलें आनी मागीर हांव पळयतलें तेंकां विचारून हें कशें जातलें तें आनी मागीर फुडें सरतलें. सर्वांना नमस्कार. माझे नाव मयुरी महेश तुळसकर. सर्वात प्रथम आमचे सरपंच निवडणूक झाले तिला मी अभिनंदन देते सगळ्यांच्या वतीने. आणि आता आमचं 1 वर्ष हे झालेलं आहे, जसं आमच्यामध्ये ठरलेलं त्याप्रमाणे आम्ही आता तिला सरपंच केलेले आहे. आणि तिच्याकडे एवढंच एक्सपेक्टेशन आहे की जी कामं पेंडिंग आहेत ती जाऊन आम्ही स्वतः जाऊन काय त्याचं काय प्रोसेस आहे ते वगैरे आम्ही व्यवस्थित चौघांनी मिळून सर्वांचे बाकीचे सुद्धा पंच मेंबर आहेत त्यांना व्यवस्थित आमच्याबरोबर घेऊन सगळ्यांच्या संमतीने फायली कशा आहेत ते कशासाठी अडकून राहिले आहेत त्याचा आम्ही योग्य तो विचार करून त्या फायलींची आम्ही कामं करणार जी माझ्या टर्ममध्ये जी झडपी असो नाही तर आणि कशा झालेली आहेत. आणि आता नवीन सरपंचाकडे पण आमचं एक हे सगळ्यांचं एक आहे की त्यांनी पण त्याच पद्धतीने त्या फायली आणायच्या आणि जेवढं त्यांच्याकडे होते तेवढं त्यांनी काम करून दाखवायचं एवढंच त्यांच्याकडे एक्सपेक्टेशन आम्ही बाळगतो. आमकां बरें दिसता आमी 4 जाणांचे कमिटमेंट आसलें ते कमिटमेंट आमी पूर्ण करतात. आतां आमच्या मदीं आमची नवीन सरपंच कविता कांबळी हेका तो दिल्लो आहा आनी तिका सरपंच केल्लो आहा. तशेंच तिच्या कडसून मागून घेता की तिणे बऱ्याच बरी कामां करपाची आमी तिका सपोर्ट करतले आनी गांवाच्या विकासा खातीर आमी सदांच फुडें आसतले आनी जितले आमी फायली फुडें घातलेले आसा ते फायली आमी 4 जाण मेळून पास करून घेतले. सीएमा कडेन उलोवपूय चल्लेलें आहा. सीएमान आमकां सांगलें तुमच्यो फायली आपूण बेगीन फायल पास करून दिता म्हणून जी पेंडींग कामां उरल्या तिचे. सो आमकां हेच्या भितर आमकां सदांच साबाजी परब सपोर्ट करता आनी माजी सरपंच मयी तुळसकरान सुद्दां आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आहा आनी जितले फायली तिणी पास करपा लागून आमच्या बरो टायम काडून येताली ती. तशेंच आतां तशेंच विचार करता की कविता कांबळी आमकां फुडें खूब सपोर्ट करतली आनी फुडें फायली पास करून घेतली आनी बाकीची जी कामां आसा ती सुद्दां फुडें लागलेली आहा तेचेर आमचो लक्ष आहा आनी आमी ते करून घेतले. हे आमचो कॅन्डिडेट जिखून येयलो म्हणजे आमच्या युनिटीक लागून. आमची चौगांची युनिटी आहा पळय ती आमी पयलीं पासूनच सारकी राखलेली आहा. आनी पयलींचे सरपंच मयुरी तुळसकर आशिल्ले. आतां तेच्या उपरांत कविता जाता. आतां जी मयुरीच्या काळार उरलेली जी कामां आहा ती कामां सगळी कविता करतली अशी आमी अपेक्षा बाळगता. आनी 4 जाणांचीच न्हू तर आमकां फूल पंचायतीची कामां करून आमकां पंचायत एक आदर्श पंचायत बनोवपाची आहा जेणे करून खंय तरी गोंयांत आमचें नांव जातलें अशी पंचायत आमकां करपाची आहा. भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आणि माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मार्गदर्शनाखाली ही पंचायत आमी आनी फुडें व्हरपाचे आमी प्रयत्न करतले. तेंच्यांनी आमकां सदींच सपोर्ट दिला आनी हेच्या फुडें दितले अशी आमी आशा बाळगता.